जिनो प्रुडंट T20 कप क्रिकेट सर्त आनी ट्रॉफीचो दबाज्यान लॉन्च। सर्त घुमटेश्वर आड बादे SCC मजगती मॅचीन पर्वरे ग्राउंडार 10 तारखेर सकाळी सुरू जातली। 17 तारखेर फायनल जातली। सर्तीचो लॉन्चिंग सुवाळो सकाळी पणजे जालो। पुरस्कर्त्यांनी प्रुडंटाच्या फुडाकाराची तुस्त केल्या। मुखार आनीक मोठे GPL सारखेले टुर्नामेंट करपाक प्रुडंटान मुखार सरचें अशें JCI आनी प्रायोजकांकय दिसता। Good sport needs good broadcaster, and I think right now in Goa we are the only ones who are in a position to be a good broadcaster. आणि आम्ही स्पोर्ट्साची जितली कव्हरेज करतात, we are one channel which has a dedicated sports editor and a sports team which looks after all the local hyper-local sporting events in the state. But in 3 वर्षांनी we are the broadcast partners of FC Goa. So futsal, football, cricket, I don't know what is there in future. I think this is the kind of a first conclave we are having, not only a tournament. Let's hope for the best, let's hope for the highest this thing. And if we all come together, it's nice to see so many sponsors from 2 perspectives. One is obviously this we are supporting the tournament, that's why it is happening. I think let this be the beginning of everybody coming onto one table and start that journey. That it's not only for cricket but it's for sports, and starting with cricket and football. This is very well managed professionally. Till now what I have said is very nicely done event. I was just discussing with Pramod when I was here. I said this is a very nice tournament which you have done. All the best to all the teams, and we will see. I think so. We will see a good competition because a lot of good players are there on all the teams. All the best. We've been part of 2 years. We've been part of GPL that was held as Gino Dragons, the franchisee. We this year organized the under-16s 2-day tournament, which was for the first time in Goa. We also have other plans. That Prudent Media has come up with the idea of a event like this is very good news for world cricket in general. And we also hope to partner with Prudent Media in our events to come. I wish everyone associated with this event all the best. I am sure that the event will be a success. The teams have got very good players. I am sure we will see a very healthy and competitive cricket played in the right spirit. आता पळोवया गोंयच्या कांय सरभोंवतणच्यो खबरो। 70तल्या गोवा धनगर समाज संघान भुरग्यां खातीर करियर गायडन्स दवरिल्ले। जास्तीत जास्त मुलं आत्महत्येच्या पलीकडे जात आहे, याची कारण काय आहेत या संदर्भात चांगल्यापैकी मार्गदर्शन आपली केतकी मॅडम निश्चितपणे करणार आहे, त्याबद्दल मी बोलू इच्छित नाहीये। पण मला एवढंच म्हणायचं आहे, आपलं जीवन, आपलं भविष्य आणि आपलं व्यक्तिमत्व जर घडवायचं आहे आणि जर घडायचं आहे त्याच्यासाठी अशा उपक्रमाची निश्चितपणे गरज आहे असं मी मानतो। गोवा धनगर समाज सेवा संघ व आमच्या अध्यक्षांनी घडवून आणलेला की आमच्या भुरग्यांक करियर गायडन्स, करियर कसो डेव्हलप जावं आणि आमच्या भुरग्यांक आता भुरग्यांक खबर नासता की आपलो फुडें करियर कसो जातलो आणि तो आमी कसो घडोवप। सो तेंच्यांनी हांगा एक आमकां इन्फॉर्मेशन दिवपासाठी प्रोग्राम उडयला। हांव शिवानी मोटे बांबोळी शिकता, फर्स्ट इयर म्हजें MBBS। हांगा प्रोग्राम दवरला तो करियर गायडन्स एंड पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट। भुरग्यांक फायदो जातलो बिकॉज आतांच्या भुरग्यांक खबर नासता, तांकां पेरंट्स सांगता हें जा तें जा, सो ती करता। सो तांकां आपलें जे करियर घडोवपाक जाय तें तांकां खबर नासता न्ही, दुसऱ्यांचें आयकून आमी काय कितें करूं शकना।
सो तांकां फायदो जातलो आयज भुरग्यांक प्रोग्राम दवरून आमकां खूब फायदो जातलो हेजो आनी आमकां ज्या भागान जेतून इंट्रस्ट आहा ते घेवपाक हेल्प जातलो आमकां. आणि आयज आमकां आमी संघटनेच्या माध्यमांतल्यान आमी भुरग्यांचेर एज्युकेशनाचेर चड भर दिला. आयज आमची भुरगीं जी SSC किंवा 12 फुडें सरल्यात आनी बऱ्यापैकी भुरगीं आमची शिकतात. पण म्हाका सांगपाक अभिमान दिसता आयज माझी 70ची 3 भुरगीं गोवा मेडिकल कॉलेजीन MBBSची ऍडमिशन घेवन आयज डॉक्टरीचें शिक्षण घेतात. म्हणल्यार आमकां जावं ते लेट जावं बऱ्या वर्सांनी आमकां आतां येणाऱ्या काळांत 4-5 वर्सांनी आमकां आमच्या 70चे 3 भुरगीं चेडवां भुरगीं आमची डॉक्टर जाल्ली आमकां मेळटली. बागा अडफळे रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग आमदार उपसभापती मायकल लोबोन सुरू केले. Inauguration of this hot mixing of roads at Sakawadi Baga हो एक वाडो निग्लेक्टेड उरलेलो आनी हिंगासर खूब हॉटेलां आहा, गेस्ट हाऊसीस आहा, लोकलांची रेस्टॉरंट आहा आनी लोकलांक घरा येताना वयताना खूब त्रास जाताले. तेणी जेन्ना आमकां रिक्वेस्ट केलो की हे बेगीन जावपाक जाय, मेन रोड आमी केलो हॉट मिक्स, इंटरनल रोड हे सगळे उरलेले. इमिडिएटली चीफ मिनिस्टरान सँक्शन दिलें आमकां 1 crore वर्थ. सो हे सगळे हॉट मिक्स विदीन द नेक्स्ट 2 days जातले. आयज आनी फाल्यां 1 कोटीचो हे काम. कितलींच हॉटेलां येयल्ल्या आनी हे रोड अशे सगळे हे जाल्ल्या पिड्यार जाल्ल्या. हितून कितले ट्युरिस्ट येतात, कितले ट्युरिस्ट दिसान दीस पडटा ते म्हाका पयले आनी हांवें सरा कडेन पयलेच पावल उखल्ले हे रस्ते म्हाका जावचे म्हणून. तर सर म्हळ्यार हें रिजोल्युशन किंवा हें करून आनी सगळ्या डिपार्टमेंटाक पावयलें आनी सर म्हळें 2 म्हयन्या भितर आपण करून. मडगांव पुलिसांचे डिस्ट्रिक्ट SPच्या ऑफिसांत गोंयच्या सायबाचे फेस्त जाले. तुमीच दायज जायात. भाव भयणो, आयज जेन्ना गोंयच्या साहेबाक आमी मान दिता जाल्यार ताच्या बरेपणाक लागून जें ताणें बरें केलां आमच्या गोंयांत, जें ताणें बरें केलां आपल्या भाव भयणांक, जें ताणें बरें केलां आपल्या देवा सवे, ह्या खातीर ताका आमी मान दिता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. इतल्याने बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट WhatsApp, Twitter, Facebook आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.